बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 2 वाक्य 7 आनी 8 हातूंत आमी अशें वाचतां. सर्वेस्पराचें फर्माण हांव परगडतां. ताणें म्हाका सांगलें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. शेकान शेक सगळी तितूम तुजे अधीन करतलो. सर्वेस्परा लागीं मागोंक आनी आमकां ताची वारेसदारां जावंक आपयलां तें समजून ताचो सांगात आनी बेसांवां जोडूंक आमी आयल्या. तर व्हडा मानान आनी गौरवान आमच्या जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A20 पेज 30 मान आनी महिमा आराधन तुका सुमया. पड़ता तुझे चरणी माननी महिमा आराधन तुका सौम्या. सर पड़ता तुझे चरणी माननी महिमा आराधन तुका सौम्या. सर पड़ता तुझे चरणी माननी महिमा आराधन तुका सौम्या. महिमा तुका सौम्या आराधन तुका सौम्या. हालेलुया.
बाप तुका सुमिया जेजू आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका हरी एक रीतीन आमचे जिवीत तुवें पवित्र केलाय हो दीस पळोवचे भाग तुवें आमकां फावो केलाय सर्व रीतीन तुज्या आशिर्वाद आमचेर वतून आमची जिणी तुवें पवित्र केल्याय ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता सुमिया हालेलुया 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 स्वादीक जेजू मोगाळी इश्टा तुजे सरशी हांव आयलां तुजो सांगात हांवें बगुल्लो जिवीत संतोष भरीत जाल्लें आज नियाळन त्या बेसांवा खातीर तुका अर्गां दिवंक हांव आयलां जायत्या रितींनी तुजें थावन बरेंपण जोडलां तुजी कृपा आशिर्वादा म्हज्या जिवाच्या शिराशिरांनी वाडल्यांत तुजो दैवीक अनुभव म्हज्या जिवितांत जिणी पवित्र करच्याक भावार्थान दृढ करच्याक तुजो मोग भरपूर मापान अनुभव करच्याक कारण जाल्यांत आज हें सगळें नियाळन परत तुका आराधन करूंक तुज्या नांवाची स्तुती गावंक हांव तुजे समकार आसां सोम्या ह्या दिसाचें समर्पण करच्या पयलें म्हज्या जिवितांत येदोळ म्हणसर तुवें केल्ल्या सर्व आशिर्वादां खातीर बरेपणा खातीर तुका दिनवास पाठयता तूं म्हज्या जिवितांत सर्व रितींनी तुजो सांगात दिताय तुजो आदार दिताय तुजे कृपे बेसांवां म्हज्या जिविताचेर तूं वताय जुआंवचो वांजेल अध्याय 8 वाक्य 12 हातूंत तूं आमकां अशें सांगताय हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत पडचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड लाभतलो वय सोमिया हरी एक रितीन तूं संवसाराचो उजवाड जावन म्हज्या जिवितांत प्रवेश जालाय म्हजी जिणी तुवें तुज्या सांगातपणान पवित्र केल्याय केन्नाय हांवें काळोखांत चलना जावच्याक तुज्या सांगातपणान म्हजी जिणी उजवाडाची करच्याक म्हज्या जिणयेंत तें पवित्रपण सांबाळच्याक म्हज्या जिवितांत तूं खरेपणी जियेताय म्हणलें दाखोवन दिवच्याक आज तुज्या जिविता मुखांतर म्हज्या जिवितांत तुवें जायतीं आशिर्वादां फावो केल्याय हें सगळें नियाळन सोम्या ह्या सकाळीच्या वखदां तुजे समकार हांव आसां म्हजें जिवीत जें कितें सगळें घडलां जावंक पुरो बरेंपण जावंक पुरो बऱ्यो संगती जावंक पुरो बऱ्या नडत्यान जियेल्ली जिणी जावंक पुरो काळोखांची मेटान चमकल्ली पातकाच्या मेळपणाक ओडून थंयसर म्हजी जिणी चमकल्ली हर एक संगती तुका समर्पण दिवन तें पवित्रपण परत घट करच्याक भावार्थान दृढ जावच्याक परत हांव आयलां सोम्या आनी ह्या वखदां हर एक रितीन तुका हांव अर्गां दिता वय सोम्या तूं जावन साय जिविताचो उजवाड तूं जावन साय म्हजो दातार तुज्या हाजीरपणाद्वारे म्हज्या जिणयेंत काळोख नपयस जातलो तें तुवें दिल्लें पवित्र पुस्तकांतलें उतर हर एक दीस वाचून म्हजी जिणी पवित्र करूंक तूं म्हाका प्रेरण दिता आसतना तुज्या संवसारी मिसांवाची चाल थंयसर तुवें दिल्ले ते शेगूण आनी हर एक रितीन भावार्थाक वेंगून जियोंक जिविताक दिल्लें आपोवणें हर एक नियाळन आज तुका हांव अर्गां दिता सोम्या सांजवांच्या पयल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत तूं आमकां सांगताय जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण वळखतलो हर एक आत्मो देवांत हांव येता वय सांजवांच्या जिवितांत ताणें तें अनुभव केल्लें तो तुका मनीस जावन आयला ह्या संवसारांत हर एकल्याची जिणी पवित्र करूंक आयलाय म्हणलें समजून घेवन ताची जिणी तो जियेलो आनी हर एक रितीन आपल्या पत्रा मुखांतर
जी वाचलेल्या हर एका बावार्थी लोकांक ताणें तेंच सत उगडापें केलें आनी हर एक रितीन तो देवाचो आत्मो तुका वळखून शांत सर्व रितींनी पवित्रपण आपणायता म्हणलें ताणें दाखोवन दिलें. आज तें सगळें नियाळन तुका हांव वर्गां दितां सोमया. तुजी स्तुती हांव गातां आनी तुज्या नांवाची महिमा वाखणटां. मोगाळ भावन आनी भयणीनो हर एक रितीन सोमयान आपल्या बेसांवांनी आमची जिणी पवित्र केल्या. ताचो सांगात आमकां दिला आनी ताच्या कुरपे बेसांवांनी आमची जिणी मुखार सून वरी जाय म्हूण तो आशेता. तर देवाकर गां दिवन गाव्यां गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको B20 आनी 8 पेज 50 B28 पेज 50 मोग करता सदां काळ जेजू म्हजो. सदां काळ जेजू म्हजो जिवी दिता सदांच म्हाका जेजू म्हजो म्हाका म्हजी बक्षिता तो जेजू म्हजो मोगान म्हाका वेंगून धरता जेजू म्हजो. गावया हालेलुया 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 गावया हालेलुया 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 हालेलुया. हरिगाराक खून केल्लो जेजू म्हजो लाजाराक जीवन केल्लो जेजू म्हजो तुज्या पुता जीव केल्लो जेजू म्हजो म्हाका तुका जिवी दिता जेजू म्हजो. हरिगाराक खून केल्लो जेजू म्हजो लाजाराक जीवन केल्लो जेजू म्हजो विधवेच्या पुता जीव केल्लो जेजू म्हजो म्हाका तुका जिवी दिता जेजू म्हजो. गावया हालेलुया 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 गावया हालेलुया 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 हालेलुया. कोडकाराक नितळ केल्लो जेजू म्हजो मोन्यांक सयत ओलोग केल्लो जेजू म्हजो सत वाट जिवी जाल्लो जेजू म्हजो बरो गवळी शेळयांक आपल्या जेजू म्हजो. कोडकाराक नितळ केल्लो जेजू म्हजो मोन्यांक सयत ओलोग केल्लो जेजू म्हजो सत वाट जिवी जाल्लो जेजू म्हजो बरो गवळी शेळयांक आपल्या जेजू म्हजो. गावया हालेलुया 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 गावया हालेलुया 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 हालेलुया. वादळ थंड केल्लो जेजू म्हजो उदकाचेर सरलो तो जेजू म्हजो खुर्सार आपणा भेटून दिल्लो जेजू म्हजो तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्लो जेजू म्हजो. दर्यांत वादळ थंड केल्लो जेजू म्हजो उदकाचेर सरलो तो जेजू म्हजो खुर्सार आपणा भेटून दिल्लो जेजू म्हजो तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्लो जेजू म्हजो. गावया हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Navya hallelujah, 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 hallelujah. Navya hallelujah, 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 hallelujah. समातेवाच्या वंजलांत अध्याय 4 वाक्य 17 हांतू जेजू आमकां अशें सांगता, पतकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. हरी एक रितीन जेजून आपल्या संवसारी मेसावा मारिफात आमच्या जिणयेंत बरेपण आपणाक उलो दिला. आमचे उणेपण अस्कत कांय सांडून सोम्याची कृपा जोडून आमची जिणी पवित्र करूंक ताणें उलो दिला. देखून ह्या वक्त आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया. हरी एक रितीन आमची जिणी पवित्र केल्लो देव सदांच आमचे संगीत समकाता. आमच्या उणेपणांत अस्कत कांय तो आदार दिता. म्हणलें समजून घेवन आमची जिणी सोम्याक आमी समर्पया. वै सोम्या, तुज्या संवसारी मेसावाद्वारे मनशा अस्कत कायन बदलेलें आमचें जिवीत तुवें पवित्र केलें. सर्गींच्या राज्याचे वारेसदार आमकां केलें. वै सोम्या, आज त्यांचा पावणे दिवन आमकां तूं आपयताय आनी म्हणटाय, म्हज्या भावा म्हज्या भयणी, तुजी पातकी जिणी बदल, बरेपण आपणाय, सर्गींच्या राज्याची सता मानून घे आनी तुजी जिणी पवित्र कर. जें तुजें संवसारी मिसां वाचल्लें खरी एक रितीन तुजो पाटलाव करतल्या, तुजें उतर आयकतल्या, तुजें संगीत समकतल्या, तुजें तावन बरेपण जोडलेल्या हरी एका लोकान तांच्या पातकान तावन मेकळें जावन बापा संगी एकवट जय, बापाचो मोग करीत जय, बापाची जिणी चाल तांच्याय जिवितांत आपणाय जय म्हणली आशा तुजी. त्या खातीर हरी एक बाप कितें आशेता तें तुवें तुज्या संवसारी मेसावांत केलें. आनी आज तुवें दिल्ले आपोवणें वळखून घेवन म्हज्या जिवितांत तेंचो बरेपण सदांनीत करच्याक, तें पवित्रपण उखल धरच्याक, ती भावार्थाची जिणी म्हजी जिणी हर एक रितीन सोबयता म्हणलें मानून घेवन ह्या संवसारी पैनार हांवें मुखार सून व्हरच्याक सर्व रितीनी तुजो आशिर्वाद हांव मागतां. म्हजें संपूर्ण जिवीत ह्या वक्ता तुका हांव समर्पितां सोम्या. जिविता पैनार अंधकार काळोख निराशा बेजारायूब जाताना सबार पावटी तुजो सांगात म्हाका येना म्हणलें चिंताप आटयला. सबार पावटी तूं म्हजे संगी नाय म्हणलें चिंताप हांवें मानून घेवन म्हजी जिणी मुखारसून वेल्यार सोम्या. आज मातेवाच्या वांजेला मुखांत त्या 4थ्या अध्यायांत तुवें दिल्लें उतर मानून घेता आसतना त्याच मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 5 वाक्य 16 तूं आमकां सांगताय, तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळो, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी म्हज्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं म्हूण तुवें सांगलाय. वै सोम्या, हर एक रितीन भावार्थाची चाल आपणायत आसतना म्हजी जिणी संवसारांत परजळ जय. तुवें केल्लें बरें काम म्हज्या जिविता मुखांतर संवसारार हांवें दाखयचय आनी त्या द्वारे सर्गींच्या बापाच्या नांवाक महिमा हाडचे प्रयत्न हांवें करीचय. आज हें सगळें म्हजें जिवीत तुका समर्पित आसतना त्या बापाच्या नांवाक महिमा हाडची जिणी जियोंक हांव आशेतां सोम्या. म्हाका तो कृपा दी.
म्हजी जिणी तूं पवित्र कर. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सर्वेस्पर देव आमच्या जिवितांत ताचो आदार दिता, ताचो सांगात आमकां बसयता. तर आमच्या जिविताचें समर्पण करन गावया आमी गीत उक्तें कर सोमया वॉन्ट तूं म्हजें. गीत संको E61 पेज 143. कर सोमया वॉन्ट तू मुझे, मुक्ति कर सोमया वॉन्ट तू मुझे. अर्गा तू का देवो महिमा तुझी गावो, मुक्ति कर सोमया वॉन्ट तू मुझे. मोगळा सोमया म्हजे कान तूं उगड. हरी एक रितीन तुझे उतर आयकोंक तो थाळो पारकोन घेवंक म्हाका कृपा दी. संवसारी संगतींनी मेतेर जावन म्हजी जिणी जियेत आसतना हरी एक रितीन नानांत्या रितीन तुका महिमा दिनांतलें उतर हांव आयकतां. तो थाळो संवसाराच्या संगतींनी मेतेर जावंक म्हजी जिणेक आपयत आसतना हांव त्या थाळ्याक कान दितां. आज सोमया हे म्हजें जिवीत समर्पित आसतना म्हज्या काना मुखांत्र तुजें उतर आयकोंक, तुज्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली बरी जिणी जियोवच्याक तो थाळो सदांनीत म्हज्या कानांनी आयकोंक म्हजे कान तूं उगड. मुक्ति कर सोमया कान तू मुझे, मुक्ति कर सोमया कान तू मुझे. खुशी तुझी समझो, मुक्ति कर सोमया कान तू मुझे. मुक्ति कर सोमया कान तू मुझे, मुक्ति कर सोमया कान तू मुझे. थाळो तुजो आयकोंक खुशी तुझी समझो, मुक्ति कर सोमया कान तू मुझे. मोगळ्या सोमया समर्पिता म्हजे दोळे. हरी एक रितीन ह्या दोळ्या मुखांत्र तुज्या संवसारांत रचलेलो उजवाड पळोवंक तुवें फावो केलाय. रचनेची सोबाय साकोंक म्हज्या दोळ्यांक तुवें अवकाश दिलाय. आज म्हज्या दोळ्या मुखांत्र तुज्या रचनेची सोबाय, तुवें रचलेल्या हर एक जिवीची सोबाय पळयत आसतना, तुवें रचलेलो उजवाड पळयत आसतना भावार्थाच्या दोळ्यांनी सर्गींच्या त्या प्रकाशाचो उजवाड सदांच पळोवंक म्हाका कृपा दी. हर एक रितीन हे म्हजे दोळे सबार पावटी संवसारी कुशलायेक मेतेर जावन नानांत्यो संगती पळयतात. तुजे तावन पयस सरचें कार्य ते करतात. आज सोमया हे म्हजे दोळे समर्पित आसतना संपूर्ण रितीन म्हज्या भावा भयणींक तुजीच रचना म्हूण वळखून घेवन भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान तांकां स्विकार करूंक म्हजी दिश्ट तांचे थंय खाकुळतीची जावन फांकोवंक आनी हर एक रितीन तुजो उजवाड म्हज्या जिविता मुखांत परसळच्याक तो उजवाड हांवें हेरांच्या जिवितांत पळोवंक म्हाका तूं कृपा दी. मुक्ति कर सोमया दोळे मुझे, मुक्ति कर सोमया दोळे मुझे. उजवाड हांवें पळोवंक सोबाय तुजी देखो, मुक्ति कर सोमया दोळे मुझे. मुक्ति कर सोमया दोळे मुझे, मुक्ति कर सोमया दोळे मुझे. उजवाड हांवें पळोवंक
सोबाय तुझी देखूंक उक्ते कर सोम्या दोळे मुझे. मगळ सोम्या समर्पिता मुझे हात हरी एक रितीन भावा भयणीक बोगसून हांच्या सेवेंत म्हजी जिणी मेथेर जावंक हे हात हांवें वापरच्याक म्हाका तूं करपा दी. सबार पावटी हेर कामां करूंक भावार्थाक साक्ष दिनांतलीं कामां करूंक म्हजे हात हांव वापरता. सबार पावटी तुज्या नांवाक महिमा हाडून दिवच्याक म्हजी कामां करूंक तुवें आपयलाय आसता. म्हजे हात हांव हेर संगतींक वापरता. सोम्या आयच्या दिसा हे म्हजे हात तुका समर्पिता. तुवें केल्लें बरेपण नियाळन त्या बरेपणाच्या मेटांनी पेल्याची सेवा करूंक म्हाका कृपा दी. उक्ते कर सोम्या हात मुझे, उक्ते कर सोम्या हात मुझे. भावा भयणींक बोगसून सेवेक तांच्या लागून उक्ते कर सोम्या हात मुझे. उक्ते कर सोम्या हात मुझे, उक्ते कर सोम्या हात मुझे. भावा भयणींक बोगसून सेवेक तांच्या लागून उक्ते कर सोम्या हात मुझे. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करता आसतना खरी एक रितीन आमच्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जिविताचें देणें लाभलेल्या खातीर देवाक आजरगां दितात आनी सर्व रितींनी देवान केल्लें बरेपण नियाळतात. 75th बर्थडे आज आचार्यता लुसी वाज केलराय टावन. 60th बर्थडे आचार्यता जेनेविव साल्डाना किरेन टावन. जल्मा दीस आचार्यता बेनेडिक्टा करवालो मुंबय. तेरेजा लुईस थाने. अन्नम सैमुएल वकोला. 75th बर्थडे बेनेडिक्ट क्रास्ता मुलुंड. मेलनी मोनिस बेंगलोर. मायरा डिसोजा लोरेटो. तशेंच काजराचो वार्षिकोत्सवाचेर सून आज देवाक अर्गां दितात. टॉनी आनी रेशमा रेगो बजपे. 15th वेडिंग एनिवर्सरी ऑस्टिन आनी कॅन्डिडा सिक्वेरा दुबय. शामिल आनी अरविंद क्वाड्रस उडपी. नॅन्सी डिसोजा पलिमार. 6th वेडिंग एनिवर्सरी नॉर्मन आनी मेलिशा. तशेंच जिवितान सबार बेसांवां आमच्या भावा भयणींनी अनुभव केल्यांत त्या खातीर देवाक आजरगां दितात. सेलीन डिसोजा वलेन्सिया टावन. बाळोक जेजूच्या मनाक देवाक अर्गां दिता मोनिका सिक्वेरा थाने टावन. देवाक अर्गां दिता टेरेन्स आनी अल्का पिंटो मँगलोर टावन. बाळोक जेजूच्या मनाक सर्व बेसांवां खातीर देवाक अर्गां दिता रॉयस्टन पिंटो आनी कुटुंब दुबय. देवाक अर्गां दिता कियोन कॅलन डिसोजा बजाल. देवाक अर्गां दिता एंटनी आनी मेटिल्डा मोनिस. देवाक अर्गां दिता काजराचें कार्य बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर शरण प्रिता नोरोना उडपी. देवाक अर्गां दिता शॉन लॅसी डिसोजा पेर्मानोरो. जिवितान देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन आपल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. अश्मित आनी विनेसा लोबो उपिनंगडी. बऱ्या भलायके पासत देवाचो आदार मागता एंटनी आनी मेटिल्डा मोनेस. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमोन देवा मुखांत जेजू मुखांत तें बसयलेलें सर्गींचें दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. देवादीन फादर जी.व्ही. डिसोजा दुबय. कुटुंबांतल्या सर्वंतरलेल्या आत्म्या पासत तशेंच देवादीन मौरीस वाजच्या आत्म्या पासत मागता. गिल्बर्ट डिसोजा केलराय. अंतरलेल्या 3ऱ्या म्हयन्याचो उडास देवादीन एंजेलिन मेंडोन्सा मुक्का. देवादीन ऑल्विन राज वलेन्सिया. देवादीन लॉरेन्स दल्मेदा थ्रासी. देवादीन ग्रेगरी डिसोजा बेलमन. देवादीन कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बचपे. देवादीन आयरीन आनी थॉमस डिसोजा कटपाडी. देवादीन जॉन आनी क्रिस्टीन मोनिस आनी कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या आत्म्या पासत मागतात. वाज कुटुंबांत अंतरलेल्या आत्म्या पासत मागतात. मेबुल वाज मँगलोर. देवादीन स्टॅनी बेसिल पेरीस इस्रायल.
85th birth remembrance देवादीन वलेरियन डिसोजाच्या आत्म्यापासत मागतात मिलाग्रीस टाउन. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी मार्सेलिन डिसोजा कारकळ. देवादीन फ्रांसिस मस्करेनस कुलशेखर. देवादीन विक्टर सरावो विजय. देवादीन फेल्सी लोबो. देवादीन डेनिस डिसोजा. देवादीन मोंतीन डिसोजा. हे आमच्या भाऊ भयणीच्या आत्म्याक सासनाचो विशो मागया. तशेंच जिविताचे पयण मंदरून वरच्या आमकां देवाचो आदार गरजेचो. देखून साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडूंक आमकां आमी आयती करया. हांव प्रेसिल्ला डिसोजा ओच्चिलातोन आयल्या. देवान आयचो दीस म्हाका हांगा येवंक फोव केल्ल्या खातीर देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता. म्हज्या पांयांत बोळ नातिल्लें ऑपरेशन दोनी पांयांचें ऑपरेशन जाल्ले उपरांत म्हज्या पांयांत दोनी पांयांक बोळ नातिल्लें. चलतना बेत काडून चलजे आसले. नाजाल्यार दांटताली आनी पडटालीं घडये घडये. तशें साबार फावटी हांव पडली. तशें 12 तारखेर आदल्या म्हयन्याच्या 12 तारखेर हांव आनीक ते दोगां जाणां पडटा गेले. हांव रिट्रीटेक 5 दिसांचें कन्वेन्शन आसलें. ते जाळा बेत काडून गेली. हांव बेत काडून थंय भितर सरून दुसऱ्या दिसा म्हाका चलतना म्हज्या पांयांक सारकें बोळ येयल्ल्या भशेन लागलें. बेत काडून सायडीन दवरलें आनी बेत नासतना ते दीस जावन हांव चलताली. एकदम पांयाक बोळ लागले. म्हाका एकदम चलूंक जातालें. तशें देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. मागीर शिरांचे प्रॉब्लेम म्हणून चिंतून हांवें येतना डॉक्टराचे अपॉयंटमेंट काडून घेवन गेल्ली. आनीक पाटी येवन डॉक्टरा आशीन वचून डॉक्टरान चॅक केलें. चॅक करून ताणें सांगलें तुका शिरांचे कांय प्रॉब्लेम नात. पाटीच्या कणांची दूख आसली. तें MRI काडून ताणें म्हाका सांगलें तुजे पाटीचे कांय प्रॉब्लेम नात. तूं सारकें आसाय म्हूण सांगलें. त्या पासत देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव एने डिमेलो. हांव मुल्की फिरगजीचेंच आनी म्हज्या न्हवऱ्याचें नांव लेन्सन डिमेलो. तो पांगला फिरगजेचो. ही म्हजी टेस्टिमनी. एक्चुली लास्ट टायम हांव इनर हिलिंगा येताना म्हाका टेल बोनान मस्त दूख आसलें. तें म्हाका टेस्टिमनी दिवंक फादर एब्राहमान सांगलें. सो ह्या रितीरेक येवचें कारण तेंच जावन आसा हें टेस्टिमनी दिवंक. तेच परी आनी एक टेस्टिमनी आसा. एक्चुली लास्ट इयर म्हजो डॅडी सरलो एक्सिडेंट जावन. ताच्या द्वारे हांव मस्त एक डिप्रेशनान गेल्ली आनी म्हाका कामाचें स्ट्रेस म्हाका हँडल करूंक जावन नासलें. मागीर हांवें तें काम रिजायन केलें आनी हांवें चिंतलें इल्लें म्हाकाच टायम दिता. मागीर काम सोदतना म्हाका देवाचें देन म्हाका एक न्ही 2 ऑफर्स मेळ्ळी आनी आतां हांवें ऑफर लेटर सायन केला आनी विजा वेट करता आसा. थँक्यू. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. गीत नंबर ये 16 521 पेज नंबर 21. संतोषान वेदी भोवती आमी आयल्या तुज्या उपकार कर गांदिता. बलिदान भेटोवच्या फुडें सदां सोम्या घाल तुजे तुझे सरशी खाकुतानी बक्षणे लाभ कुरपाम कांदी सदेण्या संगी तुझे पोरीची येवशी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो.
क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या आसा. पातकी जिणी बदला आनी देवाचें राज्य लागीं पावलां तें वळखून घेवंक सोमी आज आमकां पावणी दिता. त्या खातीर हर एक रितीन सांजो हांव आपल्या पयल्या पत्रांत आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां विशेश रितीन देवाचो आत्मो आमचे थंय रास करता आनी त्या आत्म्यान सदांच सर्गीचीं सतां आमी वळखूंक जाय म्हणलें तो दाखोवन दिता. तें स्विकार करन आमच्या जिवितांत सबार पावटी सोमयाक मानता तसली जिणी जियेनातले खातीर आमी देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. आमचे उणेपण अस्कत काय वळखून घेवन आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमया काकुळट कर, सोमया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमया काकुळट कर, सोमया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुझे महिमेचो प्रकाश आमच्या काळजांनी फांकय. ह्या उजवाडान संवसाराच्या काळोखांतल्यान चलोवन सासनीक उजवाडाच्या आमच्या माय देशांत आमी पावाशें कर. ह्या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सांजो आमच्या पयल्या पत्रांतले वाचप. मोगाचेनो देवाचे उपदेश पाण ताका मानवता तसले आमी करतांव जाल्ल्यान जे कितें आमी मागतांव तें ताचे तावन आमकां मेळटले. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत म्हणून ताणें फर्मयल्या त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करीत जाय. होच ताचो उपदेश. ताचे उपदेश पाळटले सक्कर ताचे थंय जिविताक जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या धन्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हूण आमी जाणाव. मोगाचेनो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पत्ते नाकात. प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यात म्हूण पळोवंक ताची परीक्षा करिनाकात. कित्याक संवसारांत आतां साबार फटकिरे प्रवादी भरल्यात. देवातावन येतल्या आत्म्याची वळख तुमी धरची रीत ही. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण वळखतलो हर एकलो आत्मो देवातावन येता. देखून जेजूक हे पुरी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवातावन येना म्हणून सांगेत. तो आत्मो क्रिस्त विरोधातावन येता. तो येतलो म्हूण तुमी आयकला. तो ह्या संवसार येदळूच आयलेलो आसा. पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्याचेर जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवय आसा तो आत्मो संवसारा सवय आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. ती संवसाराची देखून संवसाराची भास ती उलयतात आनी संवसार तांकां काण दिता. पूण आमी देवाची. जो कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता. जो कोण देवाचो न्हय तो आमकां काण दिना.
हाचे वरवीं सत्याच्या फटकिरा आत्म्यामध्ये असलेलो तफावत तुम्ही परकिताव. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. राष्ट्रां तुजे दायज करून दितलो. राष्ट्रां तुजे दायज करून दितलो. सर्वस्पराचे फर्मोन हांव फरगडटा. ताणें म्हाका सांगलें, तुजो पूत म्हजो आयच्या दिसा हांवेंच तुका जल्म दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दितलो. शेकान शेक सगळी पृथ्वी तुजे अधीन करतलो. श्लोक. राष्ट्रां तुजे दायज करून दितलो. आनी आतां राजानो शाणे जाया. तुमी संवसाराच्या राजकारभारानो सत्रायन चला. सर्वेस्पराचे बेबिरान धरा. तरतरून ताच्या पांयां पडा. भयभक्तीन ताची सेवा करा. श्लोक. राष्ट्रां तुजे दायज करून दितलो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू देवाच्या राज्याची बरी खबर गजयत आनी लोकां मदली सर तरांची पिडाशिडा गूण करीत आसलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुवांक धर्न बंदेंत गला म्हणली खबर आयकल्ल्या उपरांत जेजू गलिलियाक गेलो. तो नजरेतांत रावलो ना बगार जबलून आनी नफ्तालीचे गडी भितर गलिलिया सरोवराचे वेळेर आसलेल्या कफरनांव शहरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इजाया प्रवाद्यान म्हणलें तें. जबलूनाचो आनी नफ्तालीचो गांव दर्याक वेचे वाटे चामकाचे आनी योर्दान पलतडीचे गांव अनभवट्याचे गलिलिया काळोखांत जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक उजवाड. मरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तो वळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचें राज्य लागीं पावलां. उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत राज्याची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर्व तरांची पिडा शिडा गूण करीत आख्ख्या गलिलियांतल्यान भोंवलो. ताची कीर्त सगळ्या सिरियांत गाजली आनी थरावळ पिडा आनी कश्टांतेल्यांक आनी दुखीन वळवळतेल्यांक देंवचार लागल्ल्यांक मोरलोक आसल्ल्यांक आनी आर मारिल्ल्यांक लोकांन ताचे सरची हाडली आनी ताणें तांकां गूण केली. गलिलिया, देकापोली शहरां, जेरुसलेम, जुदेया आनी योर्दान न्हंय पलतडी हेणेंचो लोक हरी हरीनी ताच्या फाटल्यान वेतालो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावनां आनी भयणीनो, दुबावी चिंताप वा भिरांत आमच्या जिवितांत जिणी संतोषान मुखारसून व्हरच्याक एक अडखळ. सबार पावटी दुबावाचें चिंतप म्हज्या जिवितांत बोळ जाता आसतना म्हजी जिणी बरी जातली गी. कश्ट आयिल्ल्या वेळार हांव ह्या कश्टांत हांव वयर पडान गी म्हणलें चिंतप आठावंक आमी सकता. आयच्या दिसा आमी आयकल्लें पयलें वाचप विशेश रितीन आमच्या भावर्थाची जिणये चाल पारखूंक उलो दिता. सबार सन्निवेशां संवसाराची अडखळी दबाव वा प्रभावीत जाता आसतना आमच्या जिणयेंत भावार्थाक आमी निर्लक्ष करची. भावार्थाच्यो संगती मानून घेवन त्या प्रमाणे आमची जिणी जियोवच्याक हर एक संवसारी अडखळी फूड करची जिणी आमची जायजय म्हणलें सांजू हांव आपल्या पयल्या पत्रा मुखांत्र आमकां प्रगट करता. देखून हर एक रितीन देवाची विंचलेली परजा जावन आमच्या जिवितांत देवातावन तें बरेंपण जोडूंक
देव आमकां आपयता म्हणलें तो थंयसर प्रगट करता आनी त्या जिणे चालीक जेजून खरी एक रितीन ताचो पाटलाव करतल्या लोकांक अवकाश करून दिलो म्हणलें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. हरी हरीनी लोक जेजूतावन बरेपण सोडूंक ताची शिकोवणाक आयकूंक विविध शहरांत हांवन विविध जाग्यांत हांवन आयलीं कित्याक थंयसर तांची जिणी बरी जाता, संतोशाची जाता, धादोसकायची जाता म्हणलें ते समजून घेवंक पावले. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सोमयान आमकां विंचलां. ताच्या मिसांवा खातीर ही संवसारी जिणी जियोंक ताणें आमकां आपयलां. संवसारी संगतीनी मेतेर जाल्ली जिणी आमची जावन आमी जियेता आसतनाय ताच्या मदगांत भावार्थाक सर्व रितीनी मान आनी गौरव दिवन तें जिवीत आमच्या जिणे चालीक आपणावंक तो आमकां आपयता. खरी एक रितीन इजाया प्रवादीचें तें उतर तो प्रवाद परगट करून जेजू आपलें परगट मिसांव प्रारंभ करता आसतना पयलें उतर फातकी जिणी बदला कित्याक सर्गीचें राज्य लागीं पावलां म्हणली संगत तो उगडापें करता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचें उणें पणसकत कांय सांडया. सर्गींच्या राज्याची सता जेजूतावन पवित्र पुस्तकाच्या उतरांत हांव आनी पवित्र सभेत हांव येवच्या शिकवण्यात हांव आमी शिकया आनी त्या प्रमाणे आमची जिणी बांदून हाडया. आमेन. गीत नंबर C12 599. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या देवा आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां वरतीं देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवें आमकां दिलां तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. हे मागता हांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उसवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैबान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैब नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतांव. सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. कोण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय.
सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत हें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाटसो गुट परगटूया. जेजू मेरो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिय देवाची माये संगाती भगेवन जुजे ती सोपती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुजेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनात. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो उगडास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या रजबळकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आमची पातकी जिणी बदलून देवाच्या राज्याक लागीं रावोंक आपयता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सुभागी सुम्या तुवें कितें दिवचें म्हाका फावना तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली गीत नंबर D41 561 पेज नंबर 161 तुका सेमच्या काळीजे यात्रेका मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तू म्हज्या काळजांत धन्या दोस्त तू कर येण्यान तुझ्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिक इष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान म्हज्या स्वागत स्वागत संतोषाना स्वागत करता स्वादिक इष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान प्रार्थुया प्रितीच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणाच्या बळान आमचे जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें कर म्हण मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आणि पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार मन गीत नंबर F 500 पेज नंबर 219 साबर देनी तुवे माका भेटून दिता मुझे जीवन तुका सोम्या हांव बेता तुका अर्गा दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मरी आशीर्वादी बघे उनकुसाचे करुवे नेवरा मुका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.